चा सुबह को वही मुझे बुकता सुसंगत देकर मन मांगता ये मत मैं मैं करता हूँ मुझे बुदा जिस उच्चे ना भी ससन सो विषय इरा दायो सिया इरा तेरे तेरे पाते इस समझ जमाने के विषय यों भी
All the day long.
galera também. Tem galera também. Thank you.
Touch.
tăi, amii mele au tăi, tace să vei, amii ci te lea.
Thank you.
Thank you.
dès que nous pire bien, ani prévise qu'il pire bien. Ce ani putace, ani povită mea ce n-a fi. Am ce sumia Jesu Christa, ci curpa de vasomo. Ani povită mea soie cu ortum ce sovei asum. Tu ce sovei asum. Baba, băinino, azi exact o calizalo. Garantează, zice, pătine că azi to ulonso talona pătina. Burgian că asto papoina, vadea garean că asto sandona, sangata melele velară te-o hasopolong, te cușal ca eci utra aicon cu totalona, the voice is silent. Amitores velane, e cantar mule, Lord, I'm coming home, am munta, tomorrow na, tane găr bătlila, he has changed his destination. De cum hengar ta catitle bore la gona, azi Jezu mlea ta tacha gara, best gara to gela, zago bădila, is lucky, is close to the Lord, Jezu sor la kinto zala, pun tuji dau, muji dau, anki dau, anki zuzonku, ami asa baba băinino. De cum azi ami maktana așe magia, deva, taci sor patka tu bokshi, kanchas patka ci shiksha ta ka dina ka, am ka in borea morna ci kurpa favu kar munon, ya balitana veli magia. Săr podvedar am cea bapa, să da daia corona ni boxane diu, tu zos kerit gun, muno nami sat mantra. Ai cea disa, tu vera ce nam cea bapa, kia son sarant la pun velui, tu ger bapa arta ni borbo să dorun to gielo, tăr săsna ce suc pogon, tu ge gopan ta ca ghe muno, calte punea mi tu ge la ghe maktă. Am cea sumia tu ge puta Jezu Krista vorbi, Dokoro dev tuja sove povitat macha ek punat, jie taras vatsaleta, sasna cha sasna. Amen. Sam Paulun, Kuringarang Borelia, Pelia Patrant Lemvasa. Bhava Bernino, Ata, Ek Gutu, Hauntum Kasanta. Ami Sakkad Murchinao, Pun. आमी सकड रूपांतर जातेले आऊ एका किणा भितर दोळे दंपून उक्ते करच्या भितर निमाणे तुतुरीच्या आवाजाक हे घडतेले तुतुरी वाजतेली आणि मेल्ली अविनाशी जाऊन उडतेली आणि आम्ही सुमेस्त रूपांतर जातेले आऊ ह्या अविनाशी कुडीन अविनाशी पण आणि हे मरणवन कुडीन अमरपण निश्ची गर्ज ह्या अविनाशी कुडीन अविनाशीपण आणि हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित पुस्तकाची ही सांगणी घडून येतली जैतान मोरना गिळन सोडले ए मोरना खंय आसा तुजे जैत ए मोरना खंय आसा तुजे कुंज पाताकच मोरनाचे कुंज आणि नियमशास्त्रच
पदकाचे बोल पूण आमच्या सुम्या जिजू क्रिस्ता मारिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार. जिवंताच्या गावान सुम्या खुजीर हां सतोलो. जिवंताच्या गावान सुम्या खुजीर हां सतोलो. कितलो उदार आणि दयाळ सर्वेस पर कितलो काकुळतीन भरलो आमचो देव. दुबळ्या धाकट्या सर्वेस पळता हांव असलो निराधारी ताणें म्हाका वाटयलो. हांव खंती दुकान सारको बुडला अशे हांवें मुळे थरी हांव विश्वासलो. कोणायकी पात्येवचे न्हय अशे हांवें म्हणले वय. सर्वेस्पोराच्या धोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचो जीव बोवा मोहली. सर्वेस पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. सुवाव प्रमाणे जेसो ख्रिस्ताचे शुभवार्त महिमा तुका सुम्या. जेजो आसल्ले कडेन येवन ताका पळयतस मोरी ताच्या पांयांक पडोन म्हणाली, सुम्या तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातलो. ती आनी तिच्या संगात आयिल्ले जो देव रडटात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हूण ताणें विचारलें. सोमिया येवन पळय म्हूण ताणी जाप दिली. जेजू रडलो तवळ जो देव म्हणाले, हाका ताचो कितलो मोग आसलेलो पळया. ताचे भितरल्या तोड्यांनी म्हळें ताणें कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते केले तर ताच्यान लाजर मरण अशें करूंक जालें ना गाय. जेसो परत्यान कळवळ्यांनी बरोवन फोंडा सरशीन आयलो. माठ्या परी आसल्या त्या समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेसोन म्हळें, ती शिळा पेळ्ळ्यान काडा. मरण पावल्ल्याची भयण मारता म्हणाली, सोमिया तो मरोन 4 दीस जाले, येदोळसो ताका गांड पडली आसतली. जेजो तिका म्हणालो, तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. तितल्यार ताणें ती शिळा काडली. तवळ जेजूर आपले दोळे वयर उबार लावन म्हळें,
बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानतां. सदांच जाल्यारय तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा, पूण तुवें म्हाका दाटलाय म्हूण हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सत्मांच्या खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बॉब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो, ताचे हात पांय फळयांनी रेवड आयिल्ले, ताचे मुखा मोडल्या सान गोट लायिल्ले. जेसो म्हणालो ताका सोडया तो वसो. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले सपार जण जुदेव जेसून केल्लें तें पळोवन ताका सत्मानूंक लागले. देवाचें उतर हे मोगाच्या बाबानो भयणीनो, राजन आमच्या बाबाच्या मरणातय आमी दूख पावता. ताचे पतीन दोग जण पूत आनी व्हडले कुटुंब हे आमच्या बाबाच्या मरणातय दूख भोगता. तशेंच त्या कुटुंबा सांगता आनी ह्या आमच्या बाबाच्या अभिमानान गौरवान आनी तशेंच इश्टागातेन बरोवन इगर्जभर लोक हांगासर आमी जमल्या. हो आमचो बाबा आमकां जाय जाल्लो, देखून आमचो मोग ताचे थंय आसुल्लो आनी ह्या मोगाचो गुर्त व्यक्त म्हणले परी हांगासर आमी इगर्जेंत ह्या मिसाक आनी ह्या मागण्याक सांगता मेळ्ळ्या. बाबान आमचो मोग केला आनी तशेंच आमकां तो जाय आसुल्लो, देखून आमी जर तर हांगासर उद्गारता ह्या उलयता जाल्यार मरण म्हणटा आसतना कोणें चड मोग करचो गे म्हण. देवाचो मोग आनी मनशांचो मोग हे दोन संगती आसात. देव आमचो चड मोग करता गे या मनशान देवाचो चड मोग करचो गे म्हण. जर तर मनशान देवाचो चड मोग करचें म्हळ्यार भौशा थोडी सावाल आवप जातात. देवान मनशाचो चड मोग करचो जाल्यार भौशा इसो वांजेल हाका पुराक जावन विशेष अर्थ आनी तशेंच आमकां सडीत समजोवणी दिवंक शकता. हें घडयत विवारसूंच्या खातीर एकलो व्हडलेसो मानेस्त एक पावटी मोर्नाच्या तडीर तो आसल्या वेळार ताका बरें करच्या खातीर साधन करनासल्ले ताचे समनीस दाकतेरांक आपयलें आनी ताच्या मारिफात खंयची शुश्रुषा या चिकित्सा जाय गी तें सकाळी ताका दिलें. लोकांक मागणी भेटयली आनी ह्या मागण्या मारिफात तो बाचाव जातलो ताका राखून वरयत म्हण ताणी चिंतलें. पूण जाल्यार ह्या सकाळी लोकान सांगता मेळून ह्या मनशा खातीर मागता आसतना त्या व्हडलेसो आनी एकलो मानेस्त उठोवन उबा रावलो खंय आनी म्हणालो खंय, देवा ह्या मनशान विशेश रितीन आमचो मोग केला आनी ताणें आमकां जाय जाल्लें सकाळी हांगा वदाकसून दिलां. ताच्या मारिफात आमची हळ्ळी आमचे परिसर अभिवृद्धी जाला आनी ह्या मारिफात आमची जिणी बरी जाल्या. ताच्या की सडीत मापान ताणें तुजो मोग केल्लो. मिसां कळोवंक नात देवाच्या उतरासो नियाळ आसुल्लो. भक्तीच्यो कर्ण्यो ताणें आदारल्यात, एक भक्तीवन जावन तो जियेला देखून ताणें तुजो मोग केला. ताणें तुजो मोग केला आनी आमी ताचो मोग केला देखून ताका तुवें आनी की सडीत आवक दिवंक जाय, ताणें आमचे मदें आसूंक जाय म्हण हो मनीस परात दिता खंय. त्या वेळार हो मोर्नाच्या तडेर पाविल्लो मनीस तो त्या मनशाक जागयता आनी सांगता खंय, हांवें देवाचो मोग केला देखून देवान म्हाका सडीत आवक दिवचें म्हण ना आनी तें तूं म्हाका नाका. आनी जर तर देव म्हजो मोग करता आनी त्या मोगान बरोवन हांवें आनी की आसा जें म्हूण तो अपेक्षिता जाल्यार भौशा ताणें म्हाका जिवीताचें देणें ह्या आनी थोडें आवक दिल्यार हांव काण घेता म्हण. हांवें देवाचो मोग केल्ल्या खातीर न्हय, बागार देवान म्हजो मोग केल्ल्या खातीर, कित्याक म्हज्या प्रास म्हज्या मोगा प्रास देवाचो मोग चड बळिश्ट सत्यवंत शर्ताविण आनी तशेंच तो अपरिमीत म्हण. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, देवाच्या मोगा विशांत आमी नियाळतना आयच्या वांजेलांत मोरी आनी मार्ता ताच्या बाबाच्या मरणा मारिफात पश्चाताप पावता जाल्यार मार्तान जेजू लागीं सांगिल्लें, तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातुल्लो, तूं हांगासर आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातुल्लो. भौशा जेजूचो मोग लाजरा थंय चड गुंडायेचो चड
शापता वीण आनी तशेंच चड लागशिलो जाल्ल्यान तूं आसल्ल्यान तो मरतो ना तुल्लो म्हणल्यान तें एक हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. आनी केदाळा जेजू ह्या लाजराक जीवन करता गी आनी ताच्या सकुटुंबाच्या सांद्यान सांद्यांक तो वपसून दिता गी त्या दळा जू देव सांगतात हाका तासो कितलो मोग आसुल्लो पळया, हाका तासो कितलो मोग आसुल्लो पळया. जेजून जर तर असर्यन केलें, लाजराक ताणें जीवन केलें आनी तशेंच ताच्या भयणीच्या हातान दिलें जाल्यार भौशा जेजूच्या मोगांतय हे जू देव मोसर पावतात आनी ताचो मोग चड गुंडायेचो देखून हांगासर हो उल्लेख ही आमकां पळोवंक मेळटा. देवाचो मोग म्हणटा आसतना देव जिवीत आनी तशेंच मरण दोन आमचे मुखार दवरता जाल्यार मरणा प्रास जिवीत चड सक्तेवंत आनी आमकां सगळ्यांक जिवितांत वांटेली जावंक आसा. मरण नास कर्ण जर तर जेजो जिवीत दिता जाल्यार भविश्यांत देवाच्या मोगाचो आनी एक गुर्तो आमी थंयसर पळयता. मरणा ताकेर जावचें न्हय, बागार बापाच्या घरा वयचें, ताच्या संगता सस्नाक आमी जियोवचें, निरंतरी सोम्याक आमी वाकणचें, सांता भक्तांच्या त्या मेळांत आमी मेळचें, मायमे बरी जिवीत आमी जोडून काण घेवचें. हे सगळी देवाच्या मोगाचो गुर्तो. देवाच्या मोगाचो गुर्तो जावन ताणें आमकां जिवाचें देणें दिलां, जाणवाय दिल्या, बुदवंतकाय दिल्या, ताच्या सरक्याचें स्वरुपाचें आमकां रचलां, भावार्थाचें देणें फावो केलां, कुटुंबा जिवीत दिलां, देणी दिलां, परत्यान देवाच्या मोगाचो गुर्तो. आनी जर तर देव तसो विशेश रितीन मोग मनशा कुळाक दाखयता जाल्यार हेंस ताच्या पुता जेजो मारिफात ताणें उगडापें केल्लें आसा कुर्सार ताच्या मरणा मारिफात. मरणान सांपडलेल्या मनशाक जिवीताची वाट सोडवणेची वाट दिवन ताच्या मोगान ताणें पात्र करचें आनी ताच्या संगता सस्नाक जियोवच्या खातीर ताणें ताका तयार करचें. देवाच्या मोगाचो गुर्तो. देव मरणांती जिवीताची वाट दाखयता आनी जिवितांत वांटेली करूंक मनशाक आपयता जाल्यार हांगासर मनशान ताच्या मोगा विशान चड उल्लेख करच्या बदलाक देवाच्या मोगाची वाकणी करची आनी तो आयकून काण घेवचें, भौशा चड गुंडायचें. राजन आमच्या भावान देवाचो मोग केल्लो आनी प्रत्येक जावन ताच्या बऱ्या कुटुंबा मारिफात देवाक ताणें व्हगळाप आराधन भेटयल्लें. पूण ताच्या केसडीत मापान देवान ह्या मनशाचो ह्या व्यक्तीचो मोग केल्लो, देखून त्या कुटुंबाक ताणें फावो केला आनी ह्या कुटुंबाक एक आदार खांबो म्हणले परी ताच्या मारिफात त्या कुटुंब बरें जाल्लें आनी इतले अभिमानी इतले इश्ट जोडूंक शकला म्हणून ह्या देवाच्या मोगाच्या गुर्त जावन आमी स्विकार करयेत. आयच्या दिसा ह्या आमच्या बाबाक सोमियाच्या आदीन आमी करतना सोमियान कशें मोगान ताणें आमकां दिल्लो गी त्या मोगान ह्या आमच्या बाबाक ताच्या मोगाच्या राजांत घेवन दी, ताचो मोग निरंतर ह्या बाबाक तो लाभोवन दी आनी ह्या बाबा मारिफात त्या मोगाचो इल्लो वांटो म्हणी दुखेस्त कुटुंबाचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर पाठोवन दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागया. उबी रव्या सोरमची मागणी प्रार्थना आतां आमी त्याच बापा समोर उबारुया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्त आमच्या सुमिया मरिफात आमची सडवण कन सर्गींच्या राजाची वाट दाखयलाय. तुझ्या पुताच्या मेटांनी सलोवन सर्गींच्या राजा खातीर जियोंक कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मरण पावल्ल्या आमच्या बाबा राजनंद्रादेक तुवें सर्गींच्या राजाक आपयलाय. तुजे उपादेश पाळन जियेल्ले प्रेत सर्गींच्या सुखाक आनी महिमे बरीत जिवीताक वन पावय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. जेजूचेर पात येवन बावर्ताची जिणी जियोंक प्रयत्न केल्ल्या आमच्या बाबा राजनंद्रादेक जेजून घडलेल्या ह्या पवित्र बलिदानाच्या बळान पाताक बोगसून अमर जिवितांत भागीदार जायशी दया कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मरण पावल्ल्या आमच्या बाबा राजनंद्रादेच्या कुटुंबाक मरणा मरिफात जाल्लें दूख आनी बेजाराय हाळू करूंक ताचे सुवेंत राव बरो आनी दयाळ बुजवणदार जावन तांचे मागणे आयक म्हूण मागता हांव. मरणाच्या तणीर आसल्ल्यांक राख आनी सांबाळ, तुजी खुशी करूंक आशेवच्या तांकां तुजो संगात दिवन जिणेच्या दादोसकायेन बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
मरणाच्या रितीक आणि दुखेस्त कुटुंबाक बुजोवंक जमलेल्यांक तुजे बेसांव लाबय. आमच्या कुटुंबांनी मरण पावल्ल्यांक सासान विशो लाबय. भक्ताच्या एकतारांत आमकां दृढ कर म्हूण मागता. काकुलदारा बापा, आम्ही तुझ्या भुरग्यांनी राजाना पासून केल्ली ही मागणी दयेन तूं स्विकार कर. बवार्थान बरो शांतो जियेलो, ससान सुख ताका फावो कर. अशें ह्या जिवितांत आमची धांव आमची झूज बऱ्यान धांवंक झुजोंक आमकां तूं प्रेरीत कर. बऱ्या मरणाची कृपा आमकांय तूं फावो कर. हें मागणें करता हांव तुज्या पोवपोयत पुता जेजूचे नांवे. आमेन. म्हज्या बाबा भयणी नवे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात. सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा, तुज्या साखरा राजाने पासो सोडवणे पासोत आमी तुका हे बलिदान समर्पित. हांव जेजून आपलो सोडवणदार म्हणून ताणे ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो ताका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळो म्हणून नम्रतायेन आमी तुज्या लागीं मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजा उबारुया. आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पोवीत बापा, सर्पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर काणी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो, तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण. ताचे उदेशी देवदूत तुका प्रणिपात करतात आनी तुजे मुखार ससनाच्या ससनाक संतोसतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. खरोच तूं पोवीत, तुमच सगळ्या पोवीतपणाची जर तुज्या पोवितात्म्याक दडोवन इदणी पोवीत कर्ण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कस्मरण सुसूंक वचचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासोंक तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी ससनी कररचें हें रगत पातकाचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशा पासून हें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bawata so good purgatorium Sumia Jesus बापाच्या मरणासो आनी पुन जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा, पीटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा राजनाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्र स्नानावरी जेजो बराबर तो अंतरलो, तसो स्वताच्या बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणा सबर वस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखार मळपळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती बगेन जुजेचो पती बगेन दम दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंद आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सुम्यान आमकां शिकयला ती एक मात मागणें बाबातान आमी सांगता म्हणया. आमचे बाबा सगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या मुशिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळें करून दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. त्या करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें परवशनांतल्या आमकां तुजे उदार काकुळती सर पातकांतले सुटय, सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्जीचे दिश्ट घाल. हांव तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तूं जी येताय राज वचले ताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. ओ मोगा सुगुर्त एकामेका दिव्या. देवाचे श्री संसारचे पाप करतेले आमची काकूत कर.
देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. जो कोण उंडो खाता तो मरत जाल्यार जियेतलो. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आम्ही हरी एकली सुभागी सुम्या. ख्रिस्ताची कूड निरगत म्हाका सस्नाच्या जिवीतांत आसा. क्रैस्त परम प्रसादवन्न क्रैस्त कथोलिकरिगे मात्र वितरिसलागुवुदु. ಉಳಿದವರು ದಯವಿಟ್ಟು ಸಹಕರಿಸುವಂತೆ ಕೋರಿದೆ. ಕೈಂಡ್ಲಿ ನೋಟ್, ಓನ್ಲಿ ರೋಮನ್ ಕ್ಯಾಥಲಿಕ್ಸ್ ಆರ್ ಅಲೌಡ್ ಟು ರಿಸೀವ್ ಕಮ್ಯೂನಿಯನ್. ದ ರೆಸ್ಟ್ ಕೈಂಡ್ಲಿ ಬೇರ್ ವಿತ್ ಅಸ್.
प्रार्थुया पृथ्वीवन बापा या आमच्या संसाराच्या पोयना वेळात तुझ्या पुताचे मांस आणि रगत आमच्या वाट्याचे जेवण जावन तुवें दिले, तर या पोवी जेवणात तुवें पोसलेले आमच्या बाबाक ससनाच्या जेवणाक आतां बसय म्हणून आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावार्थ्याच्या साली प्रमाणे पाळताना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची आम्ही मातयेक लायता ती विनाशी कूट सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो अत्मो भगवंताच्या जोम्यान मेळूं. अशें मोरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवळ्याच्या कांद्यार ससनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो संगात ताका फावो जावं. Thank you all for coming to help us celebrate Raja's life and sharing the family's grief and listening to the voice of the aching hearts of the family. Born on 24th January 1958 in Kinnigoli, a place which was very dear to his heart, Rajan Andrade was brought up lovingly by his mother, late Mrs. Benny Andrade. As an only child, he grew up among his cousins, full of life and fun. He was fondly called Pokri Raja, and he has given his mother, Auntie Benny, gray hairs much sooner. His employment career started in Mumbai, and very soon he moved to Saudi Arabia, where he worked for Alupco for 10 years and then Ernst & Young for another 10 years, after which he moved to Dubai to work for Reckitt Benckiser for 20 long years until his retirement in 2018. His marriage to Mariel Andrade took place on 6th August 1987, and she was a queen of his heart. And they both had two wonderful children, Dexter and Denver, a complete family. And these boys now are the strong pillars for Mariel. Dexter is married to Michelle, and Denver to Shawnee. Raja was looking forward to being a grandfather, as Michelle, Dexter's wife, is in her trimester of a pregnancy. Raja's dream was to be a planter, and ultimately his dream was realized in him owning the Lilikan estate. Raja, as his name suggests, truly lived like a king, and he died like a king. His untimely death due to heart failure at the dining table while having his dinner on 4th October left us all shocked. A generous soul, a happy-go-lucky and a spirited personality, Raja will be remembered for his sense of humor and witty quips. He lived his life to the full, and I'm sure all of you can attest that. Raja was a foodie and had a great penchant for the authentic Mangalorean cuisine, especially the mita chegare, meat galle ambe, indat, and so on, to name a few. He loved music, and in the recent time, his best friend was the Alexa. He was the life of any party. Even with his problems with the back, when asked, he would always say he was fine. Such was his indomitable spirit in any adversity. His ex-boss of Reckitt Benckiser, Paolo,
has rightly written in his condolence letter, Raja had the magic to make the impossible possible. I could go on and on and on. Let's all take a moment to shift our thoughts from how much we will miss him to one of your own funny, joking, laughing, happy and casual times that you shared with him, and there were many for all of us. So briefly, believe it, enjoy it and smile. I leave with this message that time will heal our wounds and that time and that life truly goes on. Life changes radically, but memories, they don't. And for that, we are eternally grateful. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him, and may his soul rest in peace. Any other day I would have started with Holy Moly, Let's Rock, but these are the famous words of Dad. I just want to thank everyone in the past 2 days who have... I just want to thank everyone in the last 2 days who have been with Denver, Mama, Shawnee. I came yesterday, but thank you to the entire family, everyone in Mangalore for supporting us during this time. And I think Dad lived his life to the fullest. He was the BEST best than all the REST rest. And thank you from Denver and myself and from Mama. Thank you, everyone. We have one or two announcements. On behalf of the bereaved family, we are grateful to you. The weekly mass is arranged on Friday at 7:30 a.m. Kindly obliged to be with the family. Third one is we have no restrictions to go to the cemetery, but we have two conditions. Kindly maintain the distance and be on your mask. Kindly maintain the distance and be on your mask. Sarve Sri.
दयाळ बापा आमच्या भावासो आत्मो आम्ही तुझे आदीन करता ख्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा ख्रिस्त संगता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण तीर परवशान पात घेता ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सभा देणे आनी तुवें भरलें अशें तुज्या उदार मनाची आनी ख्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची कुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वचता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुमकां कुळ दिन मानून घे तुज्या साकराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसांव ती बावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशें कर अशें ख्रिस्त सवें पावून तुज्या संगत आनी आमच्या बाबा बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमीन पुरशावाक आमी मेळचे मदल्या लायनीचेर पुरशावाक वेचे कोणें मोर्न पळोवं ना ताणें खुशींतल्यान येवन मोदें पुरशावाक मेळचें म्हूण विनंती
सुमिया जेजू क्रिस्ता तीन दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचें फोंड तुवें पवित्र केलें. अशें जर एकुडी न्ही केपूंक ते उपकारता तरी पुनर्जनपणाचो भरवसो वाडयता हें आमचें प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विशय मेळ्ळो पूण सामसे पुनर्जनपूण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतास तुज्या मुखामळाच्या उसवडान ससना प्रकाश भोगूंक ताका पावय. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणा सृश्टी देवान आपयलो देखून मानगेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोमियाचे दिन करूया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करू. आमच्या बाबा पासून आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता लागीं प्रार्थया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवन कोण आनी जिवीत म्हाका सत्मंता तो मरो जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे ते जियेता म्हाका सत्मंता तो ससनाक मरसो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सुमिया आमच्या दुखां पसून काड. तुजे लागीं मागता आयकून मेल्ल्यांक जिवंत केली आमच्या भावाक सासणीक जिवीत दी. तुजे लागीं मागता आयकून आपलें पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसायलोय आमच्या भावाक तुज्या राजांत घे. तुजे लागीं मागता आयकून आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भगवंतांच्या सम्यांत ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत पोसलोय ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावार्थाचे बसवणेन आनी सस्नीक जिवीताच्या भरवशान आमकां धैर्य दे. आमच्या बापा देवा तूं भक्ती परीत मागण्या काम दिताय. आज भक्ती नी केपिल्या तुज्या साकराक विसलेल्या संगता सर्गींच्या सुखान वांटलो भाई क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सस्तसो विषय मोगदर्या काकुर्दा
child.